गोंयचे पूर्वेक कर्नाटकाक जोडपी रिंग रोडाचो डीपीआर करूंक बावटो. इंटरस्टेट ट्रॅफिक मॅनेज करूंक मुख्यमंत्र्यान मागिल्लो ring road. Mumbai Goa 4 lane डिसेंबर मेरेन तयार. गडकरीन केली हवाई पळोवणी. शुक्रारा निमाणे दिसा 7 म्हत्वाचे कायदे विधानसभेत. भात शेत जमनीचे विक्रीचेर निर्बंध, म्युनिसिपालिटीक बांदकाम मान्यतेक डेडलायन, रस्त्यांक भूंय संपादन सरळ करपी विधेयकां. 24 वरांत भारतांत 3016 नवे कोवीड केशी. 6 म्हयन्यांत सगल्यांत चड दिसपट्टो आंकडो. केशी 40% अकस्मात वाडल्यो. गोंयांत नवे 108 एक्टिव्ह, 450 वयर. 7 हॉस्पिटलांत एकलो गेलो. बरें काम केल्यार बरेंच दिसतलें. प्रुडंटात गांठलो 10 वर्सांचे अंकुराक. न्हंयत बुडटले 3 भुरग्यांचे जीव केल्ल्या साल्वार. मुख्यमंत्री धरून गोंय भरच्यान अंकुराची तोखणाय. रस्ते रुंद, मरणां वाडलीं, तालावांचें कोत ना, जागृताय कारवायेचो धाक ना. अंदूच्या मार्च मेरेन फाटल्या वर्सा परस आकताक मरणां दोबरात. रस्त्यार दिसाक एकल्याचो जीव. स्मार्ट सिटीच्या कामात थेट हस्तक्षेप करूंक मेळना. कामां मुखेल सचिवा सकयल, महापालिका जबाबदार ना. महापौर मानसेरातान हात फाफुडले. तिसरे खेप महानगरपालिकेचो महापौर. सरकारी खात्यांचे नवे बिल्डिंगाची मेंटेनन्स नाशिल्ल्यान दशा. 2016 उक्ते जाल्ले फोंडेच्या आरटीओ बिल्डिंगेची जाल्या दशा. सामान लागलें निखळूंक, मेंटेनन्साची नजर ना. भोमा हायवे विस्तारांत घुसपल्या जमीन माफिया. रस्तो एक्सेस नासतना नॉन सेटलमेंट झोनांत प्लॉटांचो प्लान म्हूण हायवेचो विस्तार. भोमकारांचो आरोप, कोर्टांत वचपाची तयारी. रामनम जाली अयोध्या धरून देशभरांत. गोंयांतूय रामजल्माचे मोठे सुवाळे. पणजे भाटल्या, कोलवाळे, काणकोण पर्तगाळी रामजल्माचे उत्सव. आज रामनम.